कॅन्डल प्रोटेस्ट आसा बेशून जे अनाउन्समेंट केले त्याच्या एक्टिविस्टांनी सगळ्यांनी एकठांय जावन हे पळय कॅन्डल प्रोटेस्ट केला आणि जे लोक सांगेचे जे बायलो चड दिसपडटा त्यो आयल्या तांकां सगळ्यांक कानात देव बरें करूं म्हणटा पयलींच. तशेंच हांगा एक सगळ्या एक्टिविस्टांनी म्हणलें आसा यूथ नात खरी गजाल आसा. युथाक खुबशे डिफिकल्टी आसतल्यो, जॉबाच्यो आसतल्यो, नाजाल्यार आनी धमकी आसतली, भिरांत आसतली, कसलेले कामांनी बिझनेसांनी जायते कडेन आसूं शकता. म्हणजे यूथ कडेन ते कामां लागून कमी जावपाक शकता. पण आमी कितें केलें, जेन्ना मेशून आमकां एक मेसेज घातली हे हाजे कॅन्डल प्रोटेस्टाक लागून, आमी ती सर्क्युलेट करपाक लागले. सर्क्युलेट करतना जाल्यार एक मेसेज म्हाका परतून आयली जी एक दुसरी पंचायतीन सावन एक मलकले पंचायतीन म्हाका परतून एक मेसेज येता आनी मेसेज तुमच्या म्हाका वाचून दाखयता. गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज, जस्टिस फॉर रामा, जस्टिस फॉर गोवा. इम्पॉर्टंट अपडेट. The candlelight peacefully protest scheduled for Sunday, 5th October 6:30 p.m. at Sangam bus stand has been cancelled. This is due to Rama's statement to the police. We urge everyone to stay calm and await further updates. आता ही मेसेज कोण तरी हांगासर सर्क्युलेट करता. आता कोण सर्क्युलेट करू शकता? जगा हांगा हे प्रोटेस्टाची भिरांत आसा. जाका हांगा हे प्रोटेस्ट जालेले नाका. हितून सरकार आसूं शकता, हांगाचे कोणी रिप्रेझेंटेटिव्ह आसूं शकता, जायते लोक आसूं शकता. कोण तो अजून म्हाका कळलेलो ना. पण जे कोणी हे कृत्य केला हांव ताका सांगूंक सोदता तुवें खूब वायट केल्लें आसा. हांगासर कोण एक झगड्याक ना कोणाक मारपाक आमी आपयलेले ना. हांगासर येयले पिसफूल प्रोटेस्ट करपाक. रामाचे जो अटॅक जाला ते आमकां बी दुखला. जो आमच्या गोंयचे पासो झगडता ते रामाचेर अटॅक जाता. जे आमी खरें म्हळ्यार आमी येवन हे मुद्दे उठोवपाक जाय आसले. पण एक रामा प्रतिमा आसतले, शंकर पळगी आसतले, अशे जायते एक्टिविस्ट फुडें सरतात. आमी म्हणटात की ह्या थोड्याशे एक्टिविस्ट फुडें सरतात आनी हे एक्टिविस्ट गोंय न्हू. पूण आयज कळ्ळें की एक्टिविस्ट थोड्याशे फुडें सरून आयज पुराय गोंय हांच्या बराबर आसा. आनी हे सांग्यारच न्हय, 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी हे अशे एक जाता. आनी म्हाका एक सांगूंक दिसता हे गोंयान न्हू आख्या इंडिये भर हे अशे अत्याचार जायत आसात. हांव एक उत्तराखंडाचे एक तुमचे मुखार उल्लेख करता. उत्तराखंडान एक रिपोर्टर आसलो, आतां ना तो. रिपोर्टरान एक रिपोर्ट करता, एक बारीकसो रिपोर्टर एक उत्तर काशीम त्या गांवाक एक हॉस्पिटलाचो रिपोर्ट हाडटा. आनी रिपोर्ट हाडटना तो एक हॉस्पिटलाची लांग दाखयता, त्या हॉस्पिटलाची परिस्थिती दाखयता. दुसरे दीस ताका धमकी येतात. धमकीन ताका सांगतात बंद कर आनी तो व्हिडिओ डिलीट कर. पण तो डिलीट करना. 10 दिसांनी ते रिपोर्टराची एक मर्डर जाता आनी तिची लाश मेळटा. आयज हांव हे कित्याक सांगता, उत्तराखंडाचो उल्लेख आयज सांग्यार कित्याक करता, रामाच्या व्हडल्या एटेकान तितून कित्याक करता म्हणटकच हे गोंयानूच ना पुराय देशभर चल्लेलो आसा. हो जो सरकार आसा हो असली गुंडागारीक सपोर्ट करता. म्हणूनच आयज ही गुंडागिरी पुराय देशभर वाडलेली आसा. रामाक आमी हांगा पिसफूल प्रोटेस्ट करून हे न्याय मेळटलो हेची अपेक्षा कोणे करपाची ना. म्हाका तरी दिसता हो रामाक न्याय मेळचो ना. हर एक स्टेटमेंट गोंयच्या सरकाराचो येता, मागीर पुलिसांच्या कडल्यान कितें लीक करप येता आनी म्हाका सांग मागीर घालीत आनी फाल्यां सकाळीं म्हाका दिसता ते रावता ते प्रोटेस्ट खंय तरी बंद जातले आनी आमी ही केस भितर उडयतले. पूण हांव सांगूंक सोदता जे आमचे एक्टिविस्ट आसात तांकां सांगूंक सोदता तुमी फुडें वयचे. आमी तुमचे बरोबर आसात. अशें ना तुमचे बरोबर सगळे टायमार आसतले म्हूण आमी. पूण जे टायमार गरज पडटा आमकां उलो मारात, आमी तुमचे बरें आसतले. देव बरें करूं.